हॅलो एवरीवन, वेलकम टू माय चॅनल. आज आमी करया ग्रीन फिश करी. हांवें हांगा किंग फिश घेतला. तुमी जाय जाल्यार पॉम्फ्रेट सुद्दां घेवं शकता. आतां श्रावणाचो लास्ट संडे येता, लास्ट आयतार येता, ताच्या पयलीं तुमी ही ग्रीन फिश करी नक्कीच ट्राय करून पळयात. ही टेस्ट करपाक एकदम रुचीक लागता. हांवें हांगा मिक्सर जार घेतला. तातूंत हांवें 1 कप कोकोनट घाला, फ्रेशली ग्रेटेड कोकोनट. तातूंत भितर हांवें आलें घाला, जिंजर. 4 लसणाच्यो पाकळ्यो उडयल्या. 1 स्पून कोरिएंडर सीड्स घाला. 1 व्हडलो कांदो घेतला, ताचो हाफ कांदो घाला, रफली चॉप करून. ब्लॅक पेपर घाला. टर्मरीक पावडर घाला. इल्लीशी टॅमरीन पेस्ट घाला, अरावंड 1 टीस्पून. 4 ग्रीन मिरची घाल्या आनी कोरिएंडर लिव्स घाल्या. आतां तातूंत भितर इल्लेशें उदक घालून ताची बारीक पेस्ट करून घेतलें. पळोवंक शकता आतां म्हजी पेस्ट रेडी आसा. आतां हांव गॅस चालू करतलें आनी हांगा हांव म्हजें मातयेचें आयदन दवरतलें. तातूंत भितर इल्लेशें तेल घालून तेल मातशें बरें गरम जावपाक दवरतलें. तेल मातशें गरम जालें की तातूंत भितर कांदो घालतलें आनी तो कांदो मातसो मोव जातासर शिजयतलें. मातशें तो कांदो परतून घेवपाक जाय, नाजाल्यार तो करपूं शकता. पळोवंक शकता म्हजो कांदो बरो शिजिल्लो आसा. तातूंत भितर हांवें तयार केल्ली ग्रीन पेस्ट घालता. इल्लेशें उदक घालून म्हाका जाय तशें तें हांव पातळ करून घेतलें. तुमकां दाट जाय जाल्यार दाटूच दवरपाक जाता. हांवें मातशें पातळ करून घेतलां. बरें तें हालोवन घेतलें. तातूंत भितर मीठ घालतलें. मीठ घालें, मातशें हालोवन घेतलें आनी ताचेर मांड धांपून एक 5 मिनटां तें शिजयतलें. हांगा म्हजी 5 मिनटां जाल्लीं आसा. रोसाक बरो खतखतो आयिल्लो आसा. आतां तातूंत भितर नुस्तें सोडपाचें. हांवें अरावंड 5 to 6 किंगफीश सोडिल्ले आसा. तुमचे कडेन तकले कुडके बी आसा जाल्यार तकलेचे कुडके तुमी घालपाक जाता. तातूंत ताका बरी टेस्ट येता. हांवें म्हजे सगळे फिश हांगा सोडिल्ले आसा. तुमी नक्कीच ही रेसिपी ट्राय करून पळयात आनी तुमकां रेसिपी आवडली जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब टू माय चॅनल. प्लीज लायक, कॉमेंट टू माय चॅनल. पळोवंक शकता सगळें नुस्तें हांवें घालिल्लें आसा. आतां ताचेर एक मांड धांपतलें आनी नुस्तें शिजयसर शिजोवन घेतलें. एक 3-4 मिनटां तुमी शिजोवन घेवपाचें. पळोवंक शकता म्हजें नुस्तें बरें शिजिल्लें आसा. आतां तें हांव प्लेट करून घेतलें. एका प्लेटीन हांवें शीत घेतलां, रायस. एका प्लेटीन रायस घेतला. तातूंत बरें हुमण घालतलें. इल्लीशी भाजी घेवन बरें जेवपाचें. तुमकां म्हजी रेसिपी कशी लागता प्लीज कॉमेंट एंड सबस्क्रायब टू माय चॅनल. ही रेसिपी तुमी नक्कीच ट्राय करून पळयात. पळोवंक शकता नुस्तें बरें शिजिल्लें आसा. ही तुमकां बरी लागता हें हुमण ग्रीन चिली. देव बरें करूं.